A landslide on one side of the unmowed ghat along the Goa-Molim Karnataka National Highway has created a traffic hazard. Motorists have asked the Public Works Department to promptly repair the damaged trench and avoid delaying traffics. नमस्कार. आम्ही नॅशनल हायवे जो आसा जो आमी मोले टू गोवा टू आमी कर्नाटका पळयता आनीक मोलेच्यान जवळ 10 किलोमीटर अंतराचेर जे हांगा पळयता तुमी फाटल्या वटेच्यान रस्तो कोसोन गेलो आनीक मोठो धोका जो आसा तो रहदारी करणाऱ्या वाहन चालकांक लागून त्रासाक ठरतालो. आतां पळयता आमी जवळ जवळ म्हयनो जावपाक येयलो हें जें काम चलता संतगतीन चलता. आतां हें जें काम आसा तें नॅशनल हायवेचें बरें फास्ट जावपाक जाय आसलें, कारण कर्नाटका गोवा किंवा महाराष्ट्रांतल्यान लोक जे आसा ते सगळे ह्या सायडीच्यान येतात आनीक मोठी गर्दी जी आसा ती अनमोड घाटात जाता. आतां अनमोड घाट म्हणले नंतर हेजे पयलीं सुद्दां एक वर्स पयलीं हांगा ढगफुटी जाल्ली, दोंगर कोसळ्ळो आनी रस्तो जवळ जवळ 4-5 वरां बंद आसलो आनी आयज तीच परिस्थिती परत एकदा जाला. एक 15 दीस पयलींच जी धड जी आसा जी खोल दरी म्हणटा आमी ही खोसोन गेल्ली आनीक तुमी सायडीन जर पळयत जाल्यार मोठो भगदाड हांगा पडलेले आसा आनी डेंजर पोजिशन जे आसा ते डेंजर पोजिशन अनमोड घाटाचेर जाल्ले आसा. मोलेच्यान 10 किलोमीटर आनीक हे गोंयाक पडटा. नंतर आमचे दुधसागर काडले नंतर कर्नाटका बॉर्डर जी आसा ती स्टार्ट जाता. म्हणजे नॅशनल हायवेचें जें काम आसा तें फास्ट जावपाक जाय आसलें, लोकांक राहत मेळपाक जाय आसली आनीक जे रस्त्याक रहदारी आसा तेका सुरक्षा किंवा सुरळीत रस्तो मेळपाक जाय आसलो. गोंयच्या सरकारान हेजेर लक्ष दिवपाक जाय आनी जातले फास्ट म्हणटा तशें हांगा काम जें आसा तें सुरू करपाक जाय, कारण पावसूय कमी जाल्लो आसा आनी हो पावसाची कमी जाल्ली हेजी संदी घेवन सरकारान PWDन ह्या रस्त्याचेर जाता तितलें फास्ट काम करचें अशें ह्या रस्त्यार रहदारी करणारे ड्रायव्हर आसले किंवा अन्य हे वाहन चालक आसा हेंची मागणी आसा. इन गोवा ती उदय देकर मोले.